Taka Warsa. Yo, yo, moga, moga, gopan dulu. Harusnya makin gue tinggal. Lo ke mana udah bayar lah. Bus gue pita tinggal. Lo ke mana udah bayar lah. Mato lo. Mato lo. अरे बेब दिया तू आईज सोरो पियला सोदास लखत लखत घर ये कांतारा मुंटा आगो मेंटला आ बेबदो तुझो पाय बेबदो तो माका बेबदो मुंटा किते हाउ मेंटल अरे सोरो पियता ताका बेबदो म्हणून जाले किते मुंटली रे आगो हांव तुज्या साकरा मेंताचो गो मुंगो गो म्हणल्यार देव तुवें म्हाका नमस्कार करूंक जाय कितें नमस्कार माय फूट आगो तुका गोवाक रेस्पेद दिवपाक कळटा गो तुवें रेस्पेदच्या दिसाक देवा अजीर भास दिलेली विसरले हांव विसरोंक ना पूण विसरला तो तूं तुवें केन्ना तरी मोगान म्हाका जाप केल्या रे तुका जाय तेन्ना तुवें म्हजो मोग केला आनी आतां तूं सगळें विसरला आगो तुका आतां ते भाडेकार मेळ्ळा न्ही गो ते तुका मोगान आंटी आंटी म्हणटा आनी ते तांच्या फुड्यान लाग मारता खबरदार तुजी तोंडाची सुबेदबाय वाडली भाडेकारांक तुवेंनूच दवरलाय न्हू रे भाड्याचे पैशे जाय तुका आनी आतां तूं म्हाका आनी तांकां सोर कोत्ता भिकारी खुंयचो भिकारी हांव भिकारी तुजो पाय तो भिकारी मुझे लागी इतले पैसे आसा तुझे पाय सुद्धा विकतो घेऊक येता तुझी तोंडाची सुबेद बाय ओढली सोगली जोडलेली जोड तुवे सोऱ्याक खोगडायली आणि आता आम्ही बाड्याच्या कुस्त्यात जेतो अरे मिजा सोड आणि त्या कोरोना तरी भिये कोरोना कोण तो कोरोना तुझो कुपार ओय मजो कुपार फाटली दोन वर्षां तो आख्या संसाराक भोंवता आणि तुझ्या असल्या बेबल्यांक सुबेद बाय उलयतेल्यांक तो एकाच खिणा भितर गिरासता आणि नाच कोत्ता आब्बा तुझो कुपार इतलो कोडेंगांत गो आड म्हज्या फुड्यान ताका वयता तो कितलो कोडेंगांत आसा तो आरे बेब दिया येतोलो देवचार आनी कळटलो संसार कोरोना जावन आसा एक व्हायरस तुज्या कुडीक त्या रिगल्यार सासनाक काबार आमेन आगो रागो ए रागो ए रागो ए ए मोरे माय दिस कलामचेर सोमेस तुज्या भुरग्याचेर ए मोरे माय दिस कलामचेर सोमेस तुज्या भुरग्याचेर राग आमकां तूं पाव आमकां तूं सोर आमचे गो जे विघ्नां राग आमकां तूं पाव आमकां तूं सोर आमचे गो जे विघ्नां रिना किरीज भाशेर हांव देवाक दिनवासतां आर्गां दितां वाकडणी करतां कित्याक आयज पासून ताणें आमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालून आमचो घराबो खुशाल दवरला ओ एन्ड्रू आमचो देव कितलो बरो आयज पासून ताणें आमकां कांयच फाल्त करूंक ना
ना म्हूण आमकां ताणें सोडूंक नात, ना म्हूण आमकां ताणें सांडूंक नात. होय, देवान आमकां सगळें फावो केलां आनी आमचो घराबो खुशाल जियेता. पूण म्हजो भाव सोरो पिवन आमच्या घराब्याची वाट लायता आनी म्हाका ताची चड चिंतना जाल्यान आमच्या घराब्याचें नांव तो ओगडायता. आमी ताका कितलो सजमायलो पूण तो खूंय आमचें आयकता. केदना तरी सुदरतलो काय म्हणून ताका आमी आमचे संस्थेन MMC पासून भितर काडलो. पूण तो थंय रावलो 5 वर्सांनी ताणें ती संस्था सोडून दिली फकत सोऱ्याचे अस्कतायेक लागून. होय, सोरो सोडूंक जाय म्हणून आमी ताका आल्कोहोलीक एनॉनिमस हे संस्थेक पासून परतीन केलो. पूण कांयच बऱ्याक पडूंक ना, अमत्या कळशाक सगळें उदक जालें. तरूय पूण आमी ताका सोडचो न्हय, ताका बरो करूंक फकत त्या देवाच्या हातान आसा. पूण आमी ताचे पासत सदांच मागणें करूंक जाय, चेरूल देव आमचें मागणें आयकतलो. एक दीस ताका देव ह्या वायटांतलो निवारतलो. आतां तो बरो ना, ताजेशी वचून आमी थोडी भासाभास करुया. पीटर कसो आसाय? इर्मा, यो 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 इर्मा, बस यो इर्मा, बस बस इर्मा. आतां तुज्या जिवाक कशें दिसता? आतां म्हज्या जिवाक एकदम बरें दिसता. घोडसाणेचें कितें तरी खा. ओय घेतलां. बाबा, तूं सदांच सोरो कित्याक पियेतालो? सोरो जिवाक बरो न्हय म्हूण तूं जाणो आसलो. तरी आसतना तुवें सोरो सोडूंक न्हय. बाबा, हांव जाणा सोरो एकदम वायट म्हणून, पूण हांव म्हज्या टेन्शनाक लागून सोरो पियेतालो. कित्याक म्हाका देवान भुरग्याचे देणे फावो करूंक ना, त्या कारणाक लागून हांव बरो सोरो पियेतालो. पीटर, सोरो पियेल्यार टेन्शनां पयस जातात, अदीक टेन्शनां वाडटात आनीक तुजी भलायकी बी वाडटा. सोरो सोड आनी तुजे बायलेचो मोग कर. तुजी बायल तुज्या मोगाक आशेता. होय होय बाबा, आतां तूं कोरोना दुयेंसांतलो मेकळो जाला, तूं सालवार जाला. देवाक आर्गां दी, देवान तुका नवें एक जिवीत दिलां. आतां पळय, इतले दीस तूं घरांत आसलो, कोरोना जावंक तुका भायर सरोंक मेळूंक ना, ह्या दिसांनी कांय तूं सोरो पिवंक ना. आतां तूं पळय काय बरो आसा तो. फाल्यां भायर सरतच परत सोरो पिवंक लागतलो. तुज्या उस्तुगीन तुज्यान सोरो सोडूंक जायना. जेजूचेर भावार दवर. सगळें तुजें कोस्ट ताच्याच हातांत घाल, तो तुका वाट दाखयतलो. आतां तूं एक बरो मनीस जाव आनी कसलें एक बरें काम कर. ते बायलेकूच कामाक धाडी नाका. तिचो मोग कर आनी तुजो घराबो बरे भाशेन सांबाळ. तुमकां दोगांयकूच चड आनी चड देव बरें करूं. बाबा, उणे तुमकां दोगांयकूय चड आनी चड देव बरें करूं. तुमी म्हजो हुस्को आसा म्हणून म्हज्या खबरेक आयले. आयसान असोरो सोडून दिवंक देवाक हांव भास दितां. आनी एक नवें जिवीत जीवक म्हजो घराबो खुशाल दवरूंक हांव प्रयत्न करतां.